हॅलो. हॅलो. हां सांग. अरे तांकां कितें तरी आतां हें कर, कितें जाणा मरे करता मरे मागीर मेळ मरे तूं दिता मरे तुका सांगतो. कितल्यांक हें करूं आतां तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां फाटल्या दिसांनी हांवें एक हेल्थ डिपार्टमेंटाक कंप्लेंट घातलेली आनी तेंच्यांनी मागीर ती विजिलन्साक दिली कंप्लेंट. तितून म्हापसा हेल्थ डिपार्टमेंटाचो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर पयशे घेता म्हणून तेजेर हांवें कंप्लेंट दिल्ली. म्हाजे कडेन व्हिडियो आहलो, व्हिडियो एविडन्स लावन ताका कंप्लेंट दिल्ली. म्हाजे कडल्यान ऑफिसानसून पयशे घेतले तेणी आनी ते बीन वयर ऑफिसरांक दिवपाक आनी कितें नोटिसी स्टॉप करपाक, त्यो ताका लागून ते पयशे. आनी इन्स्पेक्टराचें नांव आहा, सॅनिटरी इन्स्पेक्टर जो म्हापशेचो, तें नांव आहा सुदन नायक. ओके. ताका आतां सस्पेंड आहा तो आनी तेजी ऑर्डर पणजे आहा. ओके. पणजे डिपार्टमेंटाक आहा तो आतां पळय, ही तेजी ऑर्डर अंडर ITI घेतलेली हांवें कॉपी. ओके. कांयच एक्शन जावंक ना म्हणून हांवें मागीर कितें केलें, एक ITI ड्राफ्ट केली आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाक पणजे केली. 15 तारखेक दिल्या ती आनी तितून विचारला सगळें बाबा ती म्हाजी कंप्लेनीचेर कितें एक्शन घेतली, विजिलन्साचो कितें रिपोर्ट येयलो. कारण विजिलन्स डिपार्टमेंटाक हांवें म्हाजो स्टेटमेंट दिलो आनी विटनसूय 2 जाण आहले तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिलो. कसो येतालो, कसो कितें कॉल करतालो, एविडन्स कॉल रिकॉर्डिंग दिला ताका, व्हिडियो CCTV फुटेजूय दिल्ली आनी तेंची नोटीस बीन कितें काडलेली सगळी आमी ताका दाखयलेली आहा. कारण हेजेर आजून पासून कांयच एक्शन जाल्लें ना. कारण म्हाका दिसता ते हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा पळय ते इन्स्पेक्टराक कितें तरी वाटोवंक सोदता अशें आमकां कळोन येयला. कारण ताका लागून तेजेर कांयच एक्शन जाल्लें ना. ताका लागून हो हांव परत व्हिडियो काडटा. ताका लागून लोकांक कळपाक जाय हे डिपार्टमेंटां आसा पळय BJPचे गव्हर्मेंटाच्या अंडर, ती कसलीच एक्शन घेवपाक पळयना. सगळ्यांक वाचोवपाची कामां करता. जे करप्शन चलता पळय तें सोंपोवपाक गव्हर्मेंट कसलेच स्टेप्स घेयना. ही डिपार्टमेंटां आसा तेंची, पूण डिपार्टमेंट कांयच एक्शन घेयना. कारण सगळ्यांक ते दबावान दवरलेले आहा. ताका लागून सगळे थंडायेन कामां करता. फायली हळू चलता, मुयो खंय चलतात पळय तश्यो फायली चलतात डिपार्टमेंटाच्यो. कारण हांकां आमी कंप्लेंट दिवपाची गरज ना. जबरदस्त एक व्हिडियो व्हायरल जालो, जबरदस्त तेजेर एक्शन जावपाक जाय. ताका आफोन हाडून विचारूंक जावपाक हें कितें. व्हिडियोन दिसता तो पयशे घेता तो आनी कॉल रिकॉर्डिंग आहा तितूनय सांगता तो. त्या भायर ऑडियो रिकॉर्डिंग आहा तितूनय उलयता तो आहा. तेजो वॉयस सॅम्पल कलेक्ट कर, म्हाजो वॉयस सॅम्पल कलेक्ट कर, चॅक कर. ते ना चल्ला. ते गांधीचे 3 बंदर आहले पळय तशें हें चल्ला. ताका लागून ताका आनी एकदां आमी आतां परत व्हिडियो घालून तेजो पयशे घेता तो व्हिडियो घालून परत ताका आनी एकदां फेमस करया, जेणे करून मातशी ताका आनीक लज जावनी तांकां. ओके. ताका लागून हो व्हिडियो जाता इतलो मातसो व्हायरल करया. ताका इन्स्पेक्टराक, सॅनिटरी इन्स्पेक्टर जो आसा पळय तो, खंय आतां पोस्टींग आहा ती पळय तेजी. ओके. जय हिंद, जय गोवा. हांवें सांगलें रे अशें अशें आहा म्हटलें, तो हें करचो ना म्हटलें, तो हें करतलो, तुमी एक काम करा म्हटलें आनी म्हाका म्हणटा रिपोर्ट दवरया म्हणटा. हांवें म्हटलें दवरूं नाका म्हटलें. ताका कितें पुलीस स्टेशन परत ते आनी परत आनी कटकटी करतले मागीर म्हटलें. ताका वचून वचून मागीर बेजार करीत रावतले थंय म्हटलें. कळ्ळें तुका. आनी तांकां मागीर कलेक्टराक धाडूंक जाय रे रिपोर्ट तो दिसता. कळ्ळें तुका. मागीर तो उदय PI हो म्हाजे कडेन सगळें उलयतालो उदय डिटेल. तुमी लेट कितें करता काय म्हणून हें तें. आनी हें आतां कितें जाय तें म्हणून सांगतलो आतां. म्हणून हांव कितें म्हणटालो जाणा, हांव कितें म्हणटालो तुका जाणा, सद्या ते 2 जाण एकटो तरी वयता पळय तो, एक 10 कितें दिवन ताका मोकळो करपाचो म्हणटालो रे हांव. बरें तूं यो मागीर यो 5 कळ्ळें. आतां म्हणटा आत्तां रे 2 उपरांत. कळ्ळें. ते म्हणटाले आमकां म्हणजे सगळ्यांक हें कर आनी सगळ्यांक हें करून दी म्हणटालो तो. हांव मागीर 5 येतलो मरे. हांव मातसो यो मरे 5 करता तुवें. बरें. यो. बरें. ओके. तो खुला दिया ना मरे. अरे तुझ्या तो व्हडलो बिल्डर न्हू आतां.
तुका ते साडेचार लाख पडले का खंय रावता माहिती हांगा रावता पडले रावता हय म्हाका सांगतालो आपूण म्हापसा रावता म्हणपालो अशें तशें आपल्याक मातशें थोडे तरी कमी कर म्हणपालो ना हें तूं पयलीं उलोवंक म्हणलें हें तूं जेन्ना घालपाक वयता पळय फायन किंवा हें तूं पयलीं उलोवंक जाय तूं जर बसून तेन्ना तो आनी डॉक्टर गोवेकर म्हणून तेंचो गेली ना मेडिकल ऑफिसर हो रे डॉक्टर हे रे इंचार्ज तो आपलो तेणी सुद्दां म्हाका सांगलेलें कितें पळय तुका आमी डायरेक्ट घालिना म्हणटा तूं नाल्यार कितें समजून कितें हें कर म्हणपालो आपल्या कडेन नाका म्हणपालो म्हणजे म्हाज्या कडेन समजून हें कर आमचें कितें आसा आमी मागीर कितें धाडूं मागीर कितें करूं मागीर सगळें आपूण जबाबदारी घेता म्हणपालो कळ्ळें तुका हांव ताका दिल्लें हें केल्लें पूण तो चान्स आयकोकूच ना न्हू तो म्हणटा आपूण व्हडलो आपूण हें बरोबर आहा तूं व्हडलो रे म्हणजे तूं कितें आहा म्हाका जे क्लॉथ दिल्या आमकां जे सगळ्यांक दिल्लेलें आहा तुजें टिमींग तें टिमींग करचें पडटा म्हणलें गुलशान गुलशान कितें करता तूं 1.5 तुका कितलेंच तुका कितली ऑफर दिता पळय आनी कितलेंच तुका हांव सोडयता पळय पळय मागीर कितें जालेलें तरी आपण सद्या तुका